वो खानेपाराचा न्यू पूल जावन आसा आनी काही कारणा खातीर हांगा हो पूल आडिल्लो गेल्लो आसा पूण दुसऱ्या सायडल्यान सोडलेलो गेल्लो आसा. बट तुमी पळोवंक शकतात हांगसर भुरग्यांनी किंवा लोकांनी सोरो पिवन बाटल्यो उडयल्यो आसा, म्हणजे लोकांचे एक पार्टी एरिया जाल्ली आसा. तुमी पळोवंक शकता वयता थंय फक्त बियरीच्योच बॉटल्यो दिश्टी पडटा हांगा सगळे कडेन, ग्लास आनी बियरीच्यो बॉटल्यो. म्हळ्यार सांजेच्या वेळार हांगा फक्त बियरी पिवपाक भुरगे येवन किंवा लोक येवन बसता हे जाणा जावन येता.